आज आम्ही अस्कोच्या मुद्दम म्युन्सिपालिटी कडेन येयला आनी एक सांगपाक येयला कारण एक आसा की मिल्टन जो मिल्टन 2023 सस्पेंड जाल्लो त्या मिल्टनाक लागून आमी येयल्या. आमचो चेअरपर्सन आहा पळय अर्दो तकलेन सुटला कसो दिसता. चेअरपर्सनान खरें म्हणत जाल्यार येदी व्हडली प्रेस घेतल्या आनी झेत मारल्या. चीफ ऑफिसरान खंय त्या मिल्टनाक हाडून खंय हांगा बसयल्या आनी कितें इम्पोर्टंट 2 वर्सां जाले एज ए चेअरपर्सन तुवें खरें म्हणत जाल्यार प्रोटोकॉल आसा त्या प्रमाणे तुवें वागूंक जाय. चेअरपर्सन प्रोटोकॉला प्रमाणे वागना. चीफ ऑफिसर आनी चेअरपर्सन झगडी लायता आनी लोकां मदीं तुमी दाखयता की तुमच्या मदीं घुसपड आसा आनी चीफ ऑफिसर काम करना म्हणून. म्हाका एक सांग 23 जेन्ना तो सस्पेंड जालो तो थंयसर वयतालो तेजी तुमी 2023 पासून आज पर्यंत तेजी चवकशी केली. ताका तुमी पेमेंट दिताले अर्दो ते तुमी करूं ना. तो थंय वयतालो. एक तर तो हँडिकॅप तुमी एकदां रेजोल्युशन पास केलें कितें म्हणून रेजोल्युशन पास केलें की ताका परत कामाक घेवचो. हो खंयच्या कायद्या खाली घेतलो मरे आनी आतां परत तुमी ताका कामाक हाडून हांगा बसयला म्हणून तुमी इतले वयर सकयल जाले. कित्याक लागून वयर सकयल जाले तुवें रोखडे एज ए चेअरपर्सन तुवें खरें म्हणून जाल्यार न्ही एकदां तो प्रोटोकॉल मिनिस्टर पळय आहा ताका मदीं घेतलेलो पळय तेन्नाच तुका सांगलेलें हांवें तुमी न्हू प्रोटोकॉल वापरिना आनी तो प्रोटोकॉल म्हणून झेत दाखयता तो मिनिस्टर तो पयलीं निर्लज्ज. तो येवन थंय खरें म्हणल्यार बसपाचोच न्हू कायदो ना ताका तसो बसपाचा आनी ताकाच लागून तुमी प्रोटोकॉल कितें आसा ते यूज करिना आनी सारकें वागना. जेन्ना चीफ ऑफिसरान ताका हांगा हाडून पळय तुवें अर्जंट कॉल करपाचें. स्टँडींग कमिटी तुजे कडेन आसा सगळें तुजे कडेन आसा. अर्जंट कॉल करपाचें विदीन 3 दिसाचो टायमींग दिवन आनी ह्या अर्जंट मिटिंगेन तुवें सांगपाचें की चीफ ऑफिसरान हाका हांगा हाडलो कसो हें तुवें तें विचारूंक जाय. तूं प्रेस घेवन झेत मारता. तुका खबर आसा रे कायदो कितें तो कायदो खबर आसा कितें तो प्रोटोकॉल जाणा तूं. हे प्रोटोकॉल खबर नासतना तूं कितेंय उलयतलो आनी कितेंय करतलो आनी कितें आपल्याक जाय तशें करता. हें कितें आसा प्रेसाक घेता. चेअरपर्सनान प्रेस केन्ना घेवपाचें मिटींग घेवपाचें आनी मिटिंगेन जर काम तेणें करूंक ना ताका प्रश्न विचारपाचो चीफ ऑफिसराक की तुवें हें आमकां इन्फॉर्मेशन करिनासतना तुवें हाडलें कशें आनी थंय रेजोल्युशन पास करपाचें आनी DMAक धाडपाचें. DMAचें खरें थंयसर ताका बसून दवरला. आतां हांगा हाडलो लास्टाच्या चीफ ऑफिसरान तेजी इन्क्वायरी करता म्हणून ताका मिटिंगेक घातलेलें तें कित्याक रे तेजी हें करूंक ना.